शेवो जीवित तुका बेरोदिता बाबा पुता katnya Ondon voima sasna Baba Buddha katnya Ondon voima sasna सगळ्यांना तुमकां देव बरो दीस दिवं. काळजी करपाक एमिसाचें बलिदान भेटयलां सुपून गेले आमचे बाबा एडविगस विएगस हाच्या आत्म्याक तिसऱ्या वर्साचो उगडास करता. तशेंच कॉन्स्टांटिनो मार्टीन लुईस हाच्या आत्म्याक तांकां सासणाचें जिवीत पुनः जिवंतपण आमी मागुया. हाच्या दिसाक आपल्याच्या जल्माचे दीस संभ्रमता शायना सिल्वेरा आनी सांताना आल्मेदा तांचे पासत आमी मागुया. बाबाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सौम्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. मुगाळ बाबणीनो आयज पवित्र सभा बागेवन पावलो हाची परतोडणी कन्वर्शन ऑफ सेंट पॉल ताची संभ्रमणी करता परोब आनी तो आमकां सगल्यांक एक बाबाटाची देख जाता. आमच्या जिवितान आमी नवसोडणी हाडूंक बदलणी हाडूंक जेजूकूच आमी एकवटूंक आनी ताकाच परगटूंक असल्या देण्यांनी आमकां बोर म्हूण मागुया. आनी सावर बाबडे आमच्या जिवितान काळजा मनाची बदलणी हाडूंक ना आनी वायटान पातकान जियेल्यांत म्हूण ओळखून आमच्या पातकांची देवा लागीं मोक्षणें मागुया. मोक्षणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पुदिता देवा आनी तुमकां बाबा भयणीलो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मना चिंतून अंतरान उच्चारून वायट आदारान बळी सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोर पोदिदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवीदा देव बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या तोर वैभव आसत आमी तुका वाखाणटा. सम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सम्या देवा देवाचे शैली तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजवान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच न्हू पवित्र एकलोच न्हू ईश्वर एकलोच न्हू परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा समेस मनशांच्या कोऱ्या बापा बाबार्थाक परतलेल्या बागेवन पावलून
तुज्या दोन दोतान निरोंतोर वावरान केल्ल्या शिवबोतमाचे परगोटणे वरवीं आख्ख्या संवसाराक तुवें सोडवणेची शिकवण दिली. ताचे परतोणेचो दीस आयज संभ्रमताना आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. ताच्या पावलांनी चलूंक संवसार तुज्या स्वताची गोवाय आमकां दिवंक निर्मी. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकमणान जियेता राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. पावलून जेरुजाल्याच्या जुदेवांक म्हणलें, हांव एक जुदेव, सिलेसियेच्या तार्सुसांत हांव जल्मलो, पूण ह्या शारांत हांव ल्हान व्हड जालो. आमच्या पुर्वजांची सुमूट बारीकसाणेन पाळून गामालेल्याच्या पांयाशी हांव शिंकलां. तुमी सगळीं आयज उर्बा दाखयतात तशींच हांवें देवा विशीं उर्बा दाखयल्या. ह्या वाटेच्या पाटलावदारांक हांवें मरणांक पावतसर दुमाडो दिला. दादल्यांक तशें बायलांक सांकळ्यांनी बांदून हांवें बोणकोडीन घाल्ल्यान. आनी हाचे विशीं म्हाका यादनीक आनी जाणट्यांचो आख्खो जमो म्हजेशी गोवाय दिवंक शकतात. कित्याक तांचे कोडच्यो दामास्कान आसलेल्यो जुदेव भावांक हांवें चिटी घेतल्यो आनी ह्या मनशांक कास लावचे पासत तांकां दवरूंक आनी सांकळ्यांनी बांदून जेरुजाल्यान हाडूंक म्हूण हांव दामास्काक वेतालो. प्रवास करतना आनी दामास्काक लागीं पावता पावता दोनपारच्या वेळार स्वर्गार्थान वचीत व्हड उजवाड म्हजे भोंवती परजळ्ळो. तेन्ना हांव जमनीर पडलो आनी अशें सांगतालो एक ताळो हांवें आयकलो, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका दुमाडो दिताय? पूण हांवें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताणें म्हाका जबाब दिलो, हांव नाजारेचो जेजू आनी म्हाकाच तूं पिडापीड दिताय. म्हजे बरोबर आसले तांणी उजवाड पडयलो, पूण म्हजे लागीं उलयतालो ताचो ताळो तांणी आयकूंक ना. हांवें विचारलें, आतां हांवें कितें करचें सायबा? आनी सोमियान म्हाका सांगलें, उठ दामास्कान वच आनी तुवें कितें करूंक जाय तें सगळें कोण टोयन तुका सांगतलो. त्या उजवाडाच्या लोकलोकान म्हाका कांय एक दिश्टी पडोंक ना. जालें देखून म्हज्या सांगात्यांनी म्हाका हाताक धरून दामास्कान व्हेलो. तुवें अनानियस म्हटलेलो कोण एकलो सुमूर्ती प्रमाणे भोक्तीवन मनीस येतालो आनी ताका त्या शारांतलो सगलो जुदेव लोक मान दितालो. तो म्हाका भेटूंक आयलो. म्हजेशी उबो रावन ताणें म्हणलें, सावलू बाबा, तुजी नदर तुका परती मेळूं. तुंयच म्हजी नदर म्हाका परती मेळ्ळी आनी हांवें ताका पडयलो. उपरांत ताणें म्हाका म्हणलें, आमच्या पुर्वजांच्या देवान आपली खुशी वळखूंक, प्रमाणिकांक पळोवंक आनी ताच्याच तोंडांतलीं उतरां आयकूंक तुका विचून काडला. तुवें देखलाय आनी आयकलाय तें सगल्या मनशांक सांगूंक तूं ताचो गोवाय जातलोय. आनी आतां उशीर कित्याक करताय? उठ आनी ताचें नांव उच्चारून पवित्र स्नान घे आनी तुजीं पातकां धुवन काड. देवाचें उतर. देवाचे ओडुकार. जबाब, सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सगळीं म्हणया, सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. सोमेस लोकांनो देवाक वाखाणात, सर्वय पोरजांनो यावेक नावाडात. जबाब, सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. ओचोल मोगाची ताची तीर कुशी, दोयाळ आमचो देव सासणांक विस्पाशी. जबाब, सगळ्या संवसाराक वचात, शुभ वर्तमान परगट करात. उद्गार. Soy, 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 sorbespora. Soy, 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 sorbespora. Soy, sorbespora.
हांवें तुमकां विंचून काडल्यान तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. Soy, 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 sorvespora. Soy, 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 sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, sorvespora. Soy, sorvespora. सर्विस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्गो पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमया. इकरांक दिश्टी पडून जेजून म्हणलें, अख्ख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रोसणेक शुभ वर्तमान परगटात. जो सोत मानीत आनी पवित्र स्नान घेयत तो सोडवून जोडटलो, पूण जो सोत मानिना जायत तो कास्तेचें फॉर्मोण घेतलो. सोत मानतल्या बरोबर ह्यो कुणां आसतल्यो. म्हज्या नांवान तीं देंवचार काडटलीं, आठवो भासो उलयतलीं, सोरोप दवरतलीं आनी जीव काडपाचें कितेंय तीं पितीत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवतांचेर हात धरून तीं तांकां बरीं करतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वागाणी तुका क्रिस्ता. मगजानो हाची परब आमी संभ्रमता बागेवन पावलोचे परतोणीची. ही जावन आसा आमकां एक व्हड परब. आमकां एक जावन आसा तें एग्जाम्पल आमच्या क्रिस्ती जिवितान आमी कोण बरी भितर सरूंक जाता आनी देवाक परगटूंक जाता. देवाक आमी भेटूंक जाता, मेळूंक जाता आनी होच आमकां मेवलोलो अनुभव आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाता. पयल्या वाचपान आमी आयकलां बागेवन पावलो आपल्याचीच खबर सांगता आनी दोन भुतांच्या इतिहासान हीच खबर 3 पावटी तो सांगता. एक पावटी न्हय पूण 3 पावटी कोण परी ताच्या जिवितान बदलणी आयली. शिकलोलो जाणार मनीस देवाच्या उतराची ताका जायती खबर आसली, जाणवाय आसली आनी अशें आसतना निबोर काळजाचो जावन दारुणीक मनीस जावन तो क्रिस्तांवांक जेजूच्या पाटलावदारांक दुमाळो दितालो. कोड्यांनी साखळ्यांनी तांकां बांदून बणकुणीन घालतालो. ताका क्रिस्ताक ताचे फाटल्यान वचूंक दिनासलो. इतलो दारुणीक मनीस आसलो. पूण ताच्या जिवितान बदलणी येता. दमास्काचे वाटेन वेता आसतना कोण परी सपनान वो दर्शना वरवीं अवचीत ताचें सवें हें घडोवन येता आनी आपल्याच्या जिवितान तो बदलणी हाडटा, सोम्याक भेटता, मेळटा आनी उपरांत आपल्याक मेवलोलो अनुभव दिवंक तो फुडें वता. आमी खोलायेन ताच्या जिविताचेर नियाळ केले जायतें शिकूंक जाता, जायतें आमकां मेवता. पूण एक जे आयच्या वाचपांतल्यान आमी घेवंक जाता तें जावन आसा तो एक दारुणीक मनीस आसलो. म्हणजे सगल्यांक आडायता तसलो, दुमाळो दिता, आडायता आनी दुसऱ्यांक धर्मांनी भितर सरूंक वो दुसऱ्या क्रिस्ती धर्मान आसा तांकां फुडें वचूंक दिनासलो. कित्याक तांणी जीव दिवंच रावचें. हेंच ताणें जें कितें जुदया परमणे आसा तेंच ताणें करचें. असलो आडकोळी घालपी, मोन करपी तो मनीस. पूण मुखार भाव भयणींनो, जेन्ना तो सोम्याक भेटता, मेळटा, ताच्या जिवितान हें ओचोऱ्यां जाता, काळजा मनाची ताचे सवें बदलणी येता. बदलणी येल्या उपरांत तो दुसऱ्यांक क्रिस्ती धर्माक येवचें अशें म्हूण परगटना. पूण जो आपल्याक मेवलोलो अनुभव क्रिस्ताचो, तो मोग, जी शिकवण क्रिस्ताची शिकवण आसा ती परगटता. आनी हे परगटणेक लागून ताच्या जिवितांत जी ओचोऱ्यां जाल्यां ताका लागून जायतो लोक आपुणूच खूद जावन आपल्या मनांत आनी काळजां बदलून क्रिस्तांवपणाक वेग मारता. तो हाडूंक भोवंक ना पूण क्रिस्ताचो मोग दिवंक भोवलो.
क्रिस्ताची शिकवण दिवंक पावलो आनी लोकांनी चाकलो तो लोक क्रिस्ती धर्मान भितर सरलो. हें जावन आसा आमचें क्रिस्ती जिवीत. आमकां लागून आमच्या क्रिस्ती जिविताक लागून जायतीं बरेपण येता, जायतीं आमच्या ह्या धर्मान भितर सरतात. आमी फोर्सार करतात म्हणून न्हय, पूण आमचें क्रिस्ती जिवीत जिवन, आमचें क्रिस्ती जिवीत पळोवन, आमी दिता तो क्रिस्ताचो अनुभव पळोवन आनी आमी शिकोवन दिता ती घेवन क्रिस्तांवपणान वेंग मारता. पूण आमच्या भारतांत आमी पळयता जायतें असलें वायट जाल्लें पळयता. क्रिस्तांव धर्म तांकां एक भिरांतीचो धर्म जाला दुसऱ्या धर्मांक. ते समजतात की क्रिस्तांव आसा ती सगळीं दुसऱ्या मनशांक आमी फोर्सार करून क्रिस्तांवपणान हाडटा, कन्वर्शन करता. देखून जायते फावटी बिलां काडलेलीं आमी पळयता, एमेंडमेंट्स काडलेले पळयता. डिसेंबराच्या म्हयन्यात 23 डिसेंबर कर्नाटका थंयसर एंटी कन्वर्शन बील थंयसर पासार केली. त्या बरोबर आमच्या धर्मान 25 डिसेंबर हे भशेन मिसाची बॅट चलताली आसामांत. थंयसर वचून बजरंग दल तांचे 25 मनीस येवन इगोजीन भितर सरून अटॅक केलो. सगळे दुसऱ्या धर्माचे मनशां आसले तांकां धांवडायले आनी हेर हेर जाग्यांचेर त्या दिसांनी आनी सुरवातेक वर्साच्या सुरवातेक जायते आमचे क्रिस्तांवाचे जागे आसात, मुर्त्यो आसात, ते वेंडलायज केल्यो, बसटायतात, मोडटात आनी हे भाशेन हाड पार करतात. क्रिस्तांवाचो धर्म आमचो मोडपाचो न्हय, नवी लोकांक फोर्सार करपाचो न्हय. बागेवन पावलून केन्नाच फोर्सार करूंक ना, पूण क्रिस्ताचो मोग ताणें दिलो. आमी आमच्या जिवितान दुसऱ्यांक बदलपाक आमी फोर्सार करची न्हय, पूण म्हाका तुका मेवलोलो हो क्रिस्ताचो मोग आमी अनुभवूंक दिवचो. म्हाका आसलोली शिकवण, देवाची शिकवण दुसऱ्यांक दिवची आनी म्हज्या वावरांतल्यान सेवेंतल्यान तांकां देव मेळूंक दिवची. असलो वावर आमचो जावं दी. बागेवन पावलून गेलो तोच आमी आमच्या जिवितान करूंक, असल्या देण्यान आमी वाडोवंक आमकां सगल्यांक आदार मागुया. बिडोनीक आमी गायन गावया. सर्वेस्परा मानून घे. C30 पान 40 C33 पेज 42. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदारा देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या जागलें बलिदान आपल्या मानान थारी मोहिमेन आमच्या आनी आख्खी पवित्र सवेच्या गांवाक सर्वेस्वर मानून घेवन. देवा आमच्या बापा, तामान आसतना शुभ वर्तमान परगटूंक आनी तुजे मोहिमेची ओळख सगल्या लोकांक दिवंक बागेवन पावलो तुज्या दोन दुताक पवित्र आत्म्यान सर्गीचो उजो दिलो. ही आमची बेटोनी मानून घे आनी आमच्या भावाटाक थीर रावूंक आमकांय त्याच पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्व तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वराक उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सोर काळी सो ताय आमी तुका दिनवास सांग पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आमच्या सासणेक गवंड्याक तुजो हिंड तूं कदींच आनिनाय पूण बागेवन दोन वतां वरवीं निरून तरी तो राखताय तुजी पवित्र सभा चलोवच्या तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केलें आनी तुज्या हिंडाचे गवंडी तांकां नेबले देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सगळ्यांच्या सौल दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बाबा खरोसून पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हिंजणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस घेयात आनी गायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हटली तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणी कोर्राचें रगत पातकांचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन आमी बाबाताचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरुमताव तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटाव तुज्या येण्याक आमी अंतरेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उडोक आनी सोडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कोणां रगत शेवताल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विसारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळीं याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भिणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पोरचुलीत मुखार मळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची हे विधी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या ह्या तुज्या पुतां दुवांची दया काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय बागेवन झुजे तिच्या पुतीच्या सांगाती बागेवन दोन पुतां आनी सोर काळीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. बागेवन पावलून आपल्याच्या जिवितान नवसरणी हाडून आपल्याक मेवलोलो जेजू दुसऱ्यांक ताणें दिलो. आमी
आमच्या जिवितांत काळजां मनाची नोसोनी हाडून आमकां मेवलोलो जेजू दुसऱ्यांक दिवंक परगोटूंक आदार मागून ताणें शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या चे नांव पवित्र जावं, चे राय सामकायो, तुजी कशी सगात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताणें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांनी आमकां निवार. देवा आमकां सगल्यांक वायटांनी पातकांनी ताडल्यांनी निवार. दया करून ह्या जिवितांत गोठाय सबसकाय भलायकी पेकोणी आमकां दी सर्वींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बाबाट्टान बरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांनी सुटोय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकीक पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या ससना. जेजून आमच्या समयान आपल्याचे सांग शांती दिली. हो जेजू आमकां सगल्यांक शांती दिता आनी म्हणटा, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबाटाचे दिश्ट घाल आनी तुजी कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूं तिका एकपटान सांबाळ. जो जेदराच वोट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिळे संवसाराचे चे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो तो जेजू आमचो सर्वंडार आमकां सगल्यांक गोठाय नंदिरान बुत्ता, आपल्याची जणवाय फाव करता. सगळ्या विस्वासान भावाट्टान ह्या सम्या घेता ती सुभागी. सम्या तूं म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण चेका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कोमयांच्या वेळार आमी गायन गावुया एकाच उंड्यान D10 पान 52 D10 पेज 52.
उबी रावया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा बागेवन पावलो तुजो धर्मदूत दिसान दीस तुज्या मोगाच्या उज्यान ओदीक पेटलो आनी सगली क्रिस्ती पोरजेचे उस्के ताणें आपणाचेर घेतले. आमी आतां शेवलोल्या जेजूच्या कुडी रोगता वरवीं आमच्या काळजांनी तोच तुजो उजवाड पेटोय. समेस आमच्या भावा भयणीची उर्बेन सेवा करूंक आमकां करपा दी. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळ्यांक सोर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यार क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार जिवितांतूं उजवाडांतूं शेवटाचें गायन गावया. K4 पान 141 K4 पेज 141. तुझे जीवित मागाला गो. उजवाडाच्या उजवाडातूं तुझोच उजवाड म्हाका दाखो. वाचुऱ्याच्या सांगात्यातूं बाबा सुशी म्हाका पावो. जिविताच्या